लोकांक पळयता कुडचड्यार जे पार्किंग आसा नॅस जाल्ले आसा तूं हेजेर कितें सांगपाक सोदता? सकाळी फुडें लोक ट्रेनीन वता जॉबाक ते वास्को जावं मडगांव आनी टिचर्स येता न्यू एड्युकेशन जावं आमची गार्डन स्कूल जावं हांगा कितें जाता हे पार्किंग बाजारां करता आनी आपली स्कॉलाक वयता जावं ट्रेनीन वता दीसभर जो लोक येता मागीर तो पार्किंग खंय करतलो हे पार्किंग सकाळचे 8 पयलीं करून जाता मागीर लोकां जे खंय गाडी लायली ते क्लेम लायता चालाव पडटा फोटो काडून धाडटा ताका लागून कितें एक शिफ्ट जावपाक जाय आनी हो लॉंग पेंडींग डिमांड आसा जो पार्किंगेचो कुडचडे बाजारात तो सॉल्व जावपाक जाय. तो नमस्कार. आयज आसा आमी कुडचड्यार मार्केटान आसा आनी कुडचड्या वयले एक मेन विशय म्हणजे पार्किंगाचो विशय आसा आनी तो तुमी पळयतात की गाडयो ज्यो आसा ह्यो बेशिस्तपणान पार्किंग केल्ल्यो आसतात आनी अशी म्हायती मेळटा ते प्रमाणे जे लोक जे ट्रेनीर जे कामाक वयता सकाळ फुडें ते जेन्ना खाली पार्किंग एरिया आसता त्या जाग्याचेर जे कामां वचपी लोक सकाळी पार्क करून वयतात सांजचे येवन गाडयो आपले व्हरतात. तशेंच दुकानकारांचे सुद्दां आपआपले गाडयो आपल्या दुकाना मुखार लायतात जेणे करून पार्किंगेक जे लोक खरे बाजाराक येतात तांकां पार्किंग करपा खातीर जागो आसना आनी तशेंच सगळे कडेन पळयता थंय नो पार्किंगा जाग्याचेर सुद्दां कितल्योश्योच गाडयो लायिल्ल्यो आसता जेणे करून ह्या लोकांचे सुद्दां कांय चूक ना कित्याक जे जाग्यार खरो पार्किंग एरिया आसा त्या जाग्यार जे कामां वचपी लोक गाडयो आपले हाडून पार्क करून दवरितात जेणे करून खरे जे मार्केटान सामान व्हरपाक जावं आपलो कितें खरेदी करपाक येता तेन्ना तांकां जागो मेळना आसून तांकां नो पार्किंगा गाडी दवरची पडटा. तशेंच तांकां लोक घालून फायन सुद्दां हांगसर मारली वयता. सो हितून भितर पळोवपाक गेल्यार आमचो जो CP आसतलो चेअरपर्सन आसतलो तेणें खंय तरी लक्ष घालून ह्या 34 दिसांनी तरी खंय तरी पे पार्किंग अशें करून ह्यो ज्यो गाडयो बाजाराक येता लोक बाजार घेवपाक येता तांकां एक बरी सुविधा करून दिवपाची गरज आसा. खंय तरी कुडचड्या भितर एक पे पार्किंग जावपाक जाय अशें लोकांची मागणी आसा. हांव नंदीश सावंत देसाय तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो न्यूज चॅनल कुडचडे.